Mistake server take a Divya A6. Papaci, Aniputaci, Anipovitrat Menci Navi, Amen. Amcea Sumia Jesu Christa Cicurpa, Devatsomo, Anipovitrat Menci Igbo, Tumci Saviasu, Tumci Saviasu. Mogacea Bunibono, Devam Tsoba, E Urcuc Amcandorozasa, Lanvikaici. Ani Lanvik Munșangă, Deo Apli, Orocutita. Aici disa povitr soba bagion bonaventu doru odyoksh ache somoron mota. Yai bagiota itlo to ushara sunui lanvikai apnaili anik yats devaka purgutlo. Ami amcha jivitan yas devachi urugyuk amka lan zauchi gorodasa e urkun geuk amka kurpa mamia. Pat kimun urkun geuk sugli borobor muruya. Au pat kim sur urbedar de. Ani tumka baba bini mozabniya unsarun santa. Monanjito tonan unsarun white adarun pore sur. Ave saiti patka kela. Omozo obra, omozo obra. E pasod bagion sodans aquar mari soglendio totale mokta ani tumka baba bidinu moje khatir amcha sarveshvara devalagi venit kuratmon pratun makta sur udvedar dev amchi khatrut karu ani amchi patka boksun amka sasnacha jivita kavu amen Sumia kakrutkur, Sumia kakrutkur, Krishna kakrutkur, Krishna kakrutkur, Sumia kakrutkur, Sumia kakrutkur. Pratuya, yevedaramchi magni baba ubaruya. Yami misvedita Francisca Montero diesh icha otpe pasot. Tispuri ami magta sopungelya shuau sikvera. Paulina Siquera, Tomas Siquera, Custodio Siquera, Anca Surghice, Sub Favocor Mun, Papalahi Manta. Aici disa pirit Aslolea, Tomi Fernandez, Takai Piconi, Ami Maktau. Evera Ubaruia, Akosonsa, Zot Coronavirus, Pirit Vodvolta, Sogreaucă pe goni, ami maguia. Sărvă zanar ani mogar sarvespara. Bagion tă bonaventura ci dekeun, sodans kori zanvai sudun, tuka orgu, ani disandis tuja mogan vadu, tuja povitra atmianam kapur. Amcha sumia Jesu Krista vărmi, तो खरो देव तुझे सांगता पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियता रास बोट चुलयता सासनाच्या सासनान आमेन इसायस प्रवादच्या पुस्तकावेले वाचो दलबारचो सर्वेस पोर वशे सांगता Asiriace Kota
मोच्या रागाची भेट काडी, मोच्या क्रोधाचो दांडो, जाय तशें लुटूंक आनी चोरूंक रस्त्याचो चिकोल माडयता, ते भाशेन तांकां माडूंक देव दोग नासलेल्या राष्ट्रा विरोध हांवें ताका धाडलो आनी म्हाका तिडयतले पोरचे विरोध हांवें ताका अधिकार दिलो, पूण तो अशें करूंक चिंतिनासलो, इतलें करूंक ताच्या मनांत नासलें, पूण ताचें काळीज घोटान करूंक आनी सगळ्या राष्ट्राचो पोस्ट करूंक सोदताले. तो अशें म्हणटालो, म्हज्याच गवळ्याच्या बळान हांवें हें केलां आनी हांव गिन्यांनी देखून म्हजे जाणवायेन तें येवचिलां. राष्ट्राच्यो शिमो हांवें काडून उडयल्यो आनी तांच्यो ग्रेस्तायो लुटून व्हेल्यो. सोद्रेर बसतल्यान हांवें निकळावून सोंपला आपटिलें. सुकण्यांनी मोटेर जाल्ल्या परीन त्या राष्ट्राचो ग्रेस्तायो म्हज्या हातांनी काण घेतली. सांडोरी तांतें व्हरतात ते भाशेन सगळो संवसार म्हज्या हातांत घेतलो. कोणाच्याच पाकोट्यांक आलो ना, कोणाचीच चोच उक्ती जावंक ना, कसलीच चिवचिवणी ना. कुराड घेवन कारतोता त्या मनशा मुखार कुराड मिजास करीत, वो चिरप्या मुखार पर्वतीच्या आपली बोडाय सांगूंक जाता. अशें जाल्यार दांडो धरता ताका दांडो दोमायता आनी लांकडाचो लोय ताका बोडी उखोलता. अशें म्हणचेच पडलें. ताच्या मजबूत झुजाऱ्याचेर हे भाशेन दोलपाराचो सर्वेस्पोर भोव बसो करता, तसली पिडा धाडटलो आनी ताच्या वैभवा खाल जोडट्या उज्या सारखे एक आगटें पेट्टले. देवाचे उतरे देवाचे सबाब. सर्वेस्पोर आपले पोरचे कोदीन सोडचो ना, तुजे पोरजे ते चेपतात. सर्वेस्पोरा तुवें विचून काडलेल्या दोग दितात, विधवाचो आनी पोरदेसाचो जीव काडटात, अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. सबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचे कोदीन सोडचो ना. वयल्यान म्हणटात सर्वेस्पोर पळय ना, जाकोबाचो देव चीत दिना, मुर्खांतल्यान मुर्खानो समजून घेयात, आरे पिशानो केन्ना तुमकां बोध येत. जबाब सर्वेस्पोर आपले पोरचे मोदीन सोडचो ना. उद्गार सर्वेस्पराक सोय सोय. बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनयांत हांव तुका दिन वाचता, कित्याक सर्गीचे राज्याचे कोट तुवें लागान उक्तें केलें. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो. तुमचे सव्यासो. माध्यमा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. जेजून म्हणे, बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाळ्यांक लिपोवन दवरल्यो आनी सुकुल्ल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. ओय बापा हेंच तुका बरें दिसलें.
सगळे मजा बापान मजा हातान घाल्ले आसा आणि पुताक कोणूच ओळखना हो घर एकलोच बाप तशीच बापा कोणूच ओळखना हो घर एकलोच पूत आणि ज्या मनशाक पूत आपले कुशीन बाप दाखय तोच जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकडे तुका ख्रिस्त मोगाच्या भयणी भावनो आयच्या दिसा जेजू बापाक वाकांडा आणि ही वाकांडी कित्याक जेजू म्हणटा तुवें सोर्गीच्या राजाचे गुट शाण्याक लिपोवन दवरले आणि सुपुल्ल्यांक उकटे केले मोगाच्या भयणी भावनो आज जरी तर आम्ही नदर मारीत शाणे म्हळ्यार कोण काय जायत घडये बुद्दीन शाणे आसलोले गिन्यानान चड एकदम फास्ट आसलोले असल्याक आमी शाणे म्हणटा हो जांचे लागी दान दौलत आसा जांचे लागी बाटा बेसां आसा असल्याक आमी शाणे म्हणटा आनीक असल्या मनशाक देव मेळटा काय देवाची सोद केल्यार सोदीच्यो राजाच्यो वस्तू असल्या शाण्याक मेळटात काय वो समजतात काय दुबाव विरेत वय पूण असल्या मनशांनी जाणी आपल्या लागी आसा आपल्या लागी गिन्यान आसा देवाची जाणवाय जाणा जावंक देवाक ओळखून घेवंक ल्हान जावंक जाय आणि लहान झाल्या बगर देवाची ओळख मेळूक असंभव इम्पॉसिबल ना तर भाग्यवताचेर नदर मारुया कितलेच भाग्यवत ग्रेस्तकाय आसलेले आपली ग्रेस्तकाय वांटात आनीक जेजूचो फाटलाव करतात कितलेच भाग्यवत आपल्या लागी आसलेले नासलेले विकतात आनीक जेजू फाटल्यान गेले आनीक भाग्यवत म्हण तांकां आमी वाचारले आणि खऱ्यानीच देवान तांकां आपली ओळख दिली कित्याक ताणी ओळखून घेतले ल्हान जाऊन हांव देवाक ओळखतलो म्हज्या वडपणांतल्यान म्हाका देवाक ओळखूंक जायना तर ग्रेस्तकाय आसलेलो मनीस शाणो आसलेलो शाणो मनीस हांकां देव मेळो ना काय वय मेळटलो आणि केन्ना जेन्ना हांव म्हणटा हांव आसुनूय देवा मुखार हांव बोली जशे मातेवाच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा कशे मनान गरीब ते सुभागी सर्गीचे राज तांचे म्हणजे जेजू सांगूंक सोदता जेन्ना आमी कशे मनान गरीब जाता आमी सर्गीचे राज आमचे जाता आमी सर्गीचे राज कितें ते ओळखूंक आमी पावता हीच ओळख खऱ्या देवाची लागणीकायेंतल्यान घेवंक आमकां जण एकल्याक बापाचो उजवाड मागुया अशें जाय तांना तरीशी म्हणत काय केव्य C3
सर्वेस्परा आमच्या खणवाड्या बापा भाग्यवंत बनवेंतूर आजच्या स्मरणा दिसा तुजे वेदीचेर आमी दवरतां ती बोली प्रसन्न जावन पडे तिचे उद्देशी तुझ्या नांवाची महिमा पोरजोडू आनी आमच्या पातकाचे बोक्सणे आमकां मेळू बऱ्या कर्ण्यांनी बोल्लोले आमचे जिवीत तुझ्या नांवांत मान आनी वाखाणणी दिवं ख्रिस्त आमच्या सोम्या उरपी सर्वेस्पोर तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं आमची काळसा उभारुया आमी ती सर्वेस्पोराताय भक्ता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशे आमी करूंक हवो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सुर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा सर्व गाडी आनी सर्वधाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणेच्या दादल्याक आनी बायलांक उपजोव दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या पडांक सुफळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाचेर तूं तांकां गवाय करताय तुजे सरवणेचो फोड आमकां लाभच्या तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमी ती आपल्या मागण्यांनी आदार आमकां ती आदार दिता निरंतर देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती सदोसान आमी तुजी स्तुती लायता पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच ही तुका सय सय सर्वेश्वराचे नामी येता ताका सय उंच ही तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमियान तेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सुचूंक वेच्या आदी ताणे उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आदले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यानी सासणी करराचे पातकाचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेज मनशा पासून ते वारवते हे म्हज्या उगडास बाबडताचो बरगुटूया तुज्या कुर्सा आनी मनुस्वपणा वरवीं तुवें आमकां सणयली सोम्या संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण करूं बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू चिकूड आनी रोगो सेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप लेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीभोगान वाडूया पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्या त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखा भोंवड पडोवन फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू काय पवित्र आत्म्याचे एक सर पदवेदार बापा
सुरवंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासनात आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनात धरून जेजूची कळले प्रात विश्वासान म्हणूया. आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव ओबिसां, तुझे राज आमकां येव, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आसा आनी आमी आमचे चुकलेल्या गोश्टी जावं तशी आमची पातकां बस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभाळ. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निभाळ. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ता चेड्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काडलो ती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक रस पोटकी पोदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासन. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्छा बाबार्थाचेर इश्ट घाल आनी तुजी कशी परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी रास म्हूण चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे बाब काडटले आमची काकट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे बाब काडटले आमची काकट कर. देवाचे शेडे संवसाराचे बाब काडटले आमकां शांती दी. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या जेजूच्या जेवणान वाटो घेतली सगळी आमी सुबारी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावला पूण तुज्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासून तुका वाखाणटा. येस तुज्या राजाचे गोट लांबिकांक तूं गोठाय. याच तुज्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं म्हाका लाल घो आनी सर्गीचे राजाचे गूट ओदीक उगडावे आमकां. असलेच तेणी आमचे पोरजेकूय दी आनीक हे पोरजेक हे वेळार अत्मीक भेट कर स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांकांय तुका शिवल्ल्या परी भोगू दी आनी तुज्या राजाक वळखूंक पावूं दी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू. थँक्यू जेजस, प्रेज यू जेजस. सर्गीच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान आमी वाटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वाटो घेवन तुजे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाड हे मी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोदकार. आमेन.